आयजचो पाडवो तुमचो सगळ्यांचो बरो गेलोच आसतलो, बट आमचो कसो गेलो तो आयज तुमच्या बरोबर शेअर करता. आयज आमी गेल्ली हावज वॉर्मिंग, ताका लागून हांवेन साडी बीन न्हेसली. पेडण्या वाटेन आमचो एक घोवाच्या रिलेशनशिपा भितर हावज वॉर्मिंग आसली. सो घर प्रवेश जातकूच थंयच्यान भायर सरली तेन्ना घोवान म्हटलें मोलदे गोवान या म्हणून. मोलदे गोवा म्हणटकूच न्हू म्हाका खूब थरथरणी भरता, लायक थंय वचपाकूच भंय दिसता. आतां कित्याक रिजनूय सांगता. एक म्हाज्या फुड्यान रिजन आसलें हांवेन ही अशी साडी न्हेसली. आतां साडी न्हेसोन मॉल भोंवप म्हटल्यार न्हू म्हाका एक व्हडलें टेन्शन येयल्लें. बट स्टील घोव म्हणपा लागलो आसूं या म्हणून. दुसरें टेन्शन म्हटल्यार थंयचे जे स्टेअरकेसीस आसता न्हू ते चडपाचे आनी देंवपाचे. बट स्टील हांव गेलें आनी म्हाका शॉपिंग करपाची आसली. न्हू क्यूटशे अशे सँडल घेतले बिकॉज सँडल्स म्हाज्या फुड्यान ना. देन सँडल्स घेतकूच जेन्ना स्टेअरकेसीस हांव चडटालें आनी देंवतालें न्हू तेन्ना एकूय सेकंडाक घोवान म्हाजो हात सोडूंक ना. बट स्टील यू ऑल कॅन लूक म्हाजो बाबू कितलो एन्जॉय करता. म्हटल्यार ताका भंय कसो दिसना म्हाका कांयच कळना. अजुनूय म्हाका उगडास आसा 2-3 वर्सां पयलीं न्हू हांव मॉलदेन गोवा गेल्लें आनी फर्स्ट फ्लोरांतल्यानूच रिटर्न येयलें. मातशी बारीकशी झगडी जाल्ली घोवा बरोबर बिकॉज ऑफ दॅट स्टेअरकेस ओन्ली. सो तो एक सीख घेवन तेणें न्हू एकूय क्षण म्हाजो हात सोडूंक ना आनी फूल आख्खो मॉल तेणें म्हाजो हात धरून भोंवयलो. मागीर तुमी पळोवंक शकता हांगा गेम्स भरपूरशे आसले बट तिकीट ताजे 1200 आसली. मागीर बाबूक हे ते कितें कितें सांगून न्हू टिकेट्स बीन काबार जाली म्हटलें आनी ताका शॉपिंगाच्या कंपार्टमेंटान व्हेलें जे ताका अजिबात लायक नासले. बट स्टील ताका न्हू एक बरें अशे बारीकशे शर्ट घेतले एंड सकयल जे फर्स्ट फ्लोराचेर जे गेम्स आसली न्हू लायक रायडींग एंड ऑल त्या गाडयेचेर बसून न्हू ताका सांगलें की ही गेम्स तरी खेळया म्हणून आनी थंय खंय तरी ताका म्हटलें मातशें रिलॅक्सेशन जालें आनी ताणें मागीर बरे भशेन एन्जॉय केलें. बट पयलीं बसलो ते हे कारीच्यान आनी एक रावंड मारून येतकून ₹100 चार्जीस म्हटल्यार एक सेकंडाक देखून भोंवंक ना आसतलो आनी मागीर बाबू म्हणपा लागलो की तितली कांय मजा दिवंक ना. मागीर ताणें घेतली बुलेट आनी परतून एक रावंड मारून येयलो. हांगा ₹200 अशेंच वाऱ्यार उडयले. हांवें म्हटलें की बाबा कितें तरी एक घेतलेलो टॉय जाल्यार तुका उरता तरी आसलो आसूं म्हटलें पयशे अशेंच वयता. देन हांच्यांनी जी शॉपिंग केल्ली न्हू ती बॅग घेवन आमी मोलदे गोवांतल्यान भायर सरली. सो मोलदे गोवांतल्यान भायर सरून घरान आयलें आनी फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट हे सँडल घालून पयले. सँडल इतले क्यूट दिसताले. आय जस्ट लायक इट आनी घोवाक थँक्यू म्हटलें. सो असो गेलो आमचो गुढीपाडवाचो सण. आय होप तुमचो बीन बेस्ट केलो आसतलो. फाल्यां परतून मेळया. ओके बाय.